तुमकां कोणें फोटोय ना जावंक चोत्रायेन रावात तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपूणच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांच्या फाटल्यान वचूं नाकात. विभा भयणांनो, आपूणच तो म्हणटले जायते जाण आसात. आपूणच देव म्हणटात, आपूणच जेजू म्हणटात. आपणें ताका बरो केलो, आपणें हात लायलो आनी तो बरो जालो, आपणें मागणें केलें आनी तो बरो जालो, आपणें बरो केलो. भयणांनो, असल्या फाटल्यान आमी वयतात तेन्ना आमी फटवता, कित्याक ते आपूणच देव म्हणटात. वय आमी मागलें आनी देवान ताका बरो केलो, हांवें हात लायलो खरो पूण जेजून ताका बरो केलो, असले की खरें शिस्त आनी जेजूचे खरें पाटलावदार. आमी फकत हातियारां, आमी मागता देवा लागीं देव बरो कोत्ता, आमचे वरवीं बरो कोत्ता जायत. आमी घोडेक हात दवरता आनी देव बरो कोत्ता, आमचे वरवीं देव बरो कोत्ता जायत. म्हणटात आमी फकत हातियारां, आमी जेजूचेर पातयेवया आनी कोणे फाटल्यान वेचें न्हय.